हे आमकां 30-40 वर्सां पयलीं ही आमचे नदरेक पडले हांगा अशें आमचे जाणटे धोरण आसले. आतां हे भुरगे ते वेळेक हे आमकां ती मेळ्ळी. आमी हळूहळू ती बघची आनी त्या झाडांतच तशेंच ठेवची. त्या जे झाड जेन्ना पडलें कोसळोन ते वेळेक ती पुल्ली गेल्या नंतर आमी हळू तांकां त्या झाडाच्या मनात त्या म्हणून खबर आसा न्हू ती आमी इल्ली मेळटा तितली काडली आनी ह्या झाडाच्या मनात ठेवली ह्याच्या आनी हें करून आमचें तें अशेंच ही जाली. आनी हळूहळू आमी हेजेर विचार केलो. राणे साहेब सुद्दां येवन ही बघून गेले पण तेंच्यांनी तेचेर आमकां हें करुया फुडें करुया म्हणून पूण कांय केलें ना. आनी हेका लागून आमी ते ही आतां आमचे सुद्दां विचार वर्सान वर्स चलता हेचेर. आमी ह्या दिसांनी हे आमच्या भुरग्यांक बी दाखयता कित्याक तर तांकां कळोंक जाय न्हू आमी आयज आसा फाल्यां ना म्हणजे तांकां वळख ना. आनी आमकां ह्या पाशाणाची वळख मेळना जाल्यार फक्त गणपती होच आमकां वळख मेळ्ळी. आणि तुमकां कितें दिसता की अजूनय थंय मूर्ती आसूं शकता लागता थंय आसूं शकता आणि तुम्ही ते फुडले विचार करून ती मातशी हे करपाक तुमची कितें मागणी कितें आसा सरकारा कडेन कितें हाडून देवळांत बसोवन तेजी रितसर गनपूर तरी घालून मेळटलें. खंयचे पाशाण आमकां वळख फाटली पिळगेक वळखोंक मेळटलें. आमकां अजून कळांक ना. एक दोन आमी वळखल्या न्हू ती फुडली ती कळपाक जाय. आणि तुमकां कितें दिसता अशें की भायर अशी ती कित्या दवरली व्हरून कित्या व्हरून दवरली आसतली बंडात भ्रष्टाचार करतले न्हू ते पुर्तुगीज भ्रष्टाचार करी न्हू. तुळशी सुद्दां सगळ्यांच्यो भ्रष्टाचार थोड्यांच्यो करी म्हणजे हो भ्रष्टाचार जावन आमच्या पुर्वजांनी ते हांगा झाडां मनात कुपळून ठेवले. कुपळल्या नंतर तेजे हें गेलें न्हू आणि ती आतां इल्ली मातशी ही जाता न्हू. आमची ती राय आसा राय आसा ती आमची चालू बसयलीच पाशाणां आसा. हे आतां चालू देवळांत उरली तेंचे हे जातले अशें हें आमची मागणी कितें आहा ती आमकां हेल्प करून बसची आमच्या तितले काय जावपाचा आमचे कडेन बटा हाडून इतले हें करप आनी जावचें ना ह्यो आमचे कडेन जावचें बाबा साहेब आहा न्हू तो बाबा साहेबाच्या कानांत आमी फुडें घातले न्हू. आमची परिस्थिती ना न्हू. म्हणजे खंय तरी आर्किओलॉजिकल डिपार्टमेंट आसा त्यांच्यानी हांगा येवन ही जी मूर्ती आसा ती पळोवन फुडलो विचार करून बरें ते प्रिजर्व करून दवरपाचें अशें तुमची इतली मागणी. मागणी तेजी आमकां सेवा करून मेळ्ळी न्हू. तो आमचे देवूळ मातशें खराब जाल्लें आहा आनी आमकां ती पडात ह्या पावसाक ते पडोंकूय शकता अशें आमी बाबा कडेन बी सगळे उलयल्ले आहा आनी भायले दिल्ले आहा. तेंच्यांनी आमकां ते बेगींतल्या बेगीन ते हें घडचें न्हू तोपर्यंत तेणी बेगींतल्या बेगीन हें आमकां हेल्प करपाचें आनी करून दिवपाचें. आमचे पर्या मतदारसंघाचे पयलींचे आमचे मुख्यमंत्री जाका आमी साहेब म्हणटा आमचे राणे साहेब ते हांगा ही पयली जी आसली ती राय सुद्दां ते पळोवन गेल्या. तेन्ना तेणी आमकां सांगलेलें की तुमच्या देवळाचें कितें काम आसा तें सगळें आपूण करतलो म्हणून आनी करूनच दिलें तेणी थोडें तेंच्या टायमार बऱ्यापैकी काम करून दिल्लें. आतां ताका एक खूब टायम गेल्ल्या उपरांत फुडली जी बाजू आहा ती मातसा खंय तरी जर्जर जाल्ली आसा खंय तरी हें जावपाचें आसा. सो हेज्या बद्दल आमी आमच्या मॅडमी कडेन बाबा कडेन ऑलरेडी सगळें उलयल्लें आसा. बाबान आमकां बऱ्यापैकी सांगलेलें आसा की आपूण तुमच्या बऱ्यातल्या बेगीन तुमच्या देवळाचें काम आपूण करून दितलो. भाभीनं सांगलां बऱ्यापैकी की सगळें तुजें काम आपूण जितलें आसा तितलें आपूण देवळाचें काम करून दितलो म्हणून. इतलेंच हांव तेंच्या कडेन आशा करता की बऱ्यातल्या बेगीन तेंच्यांनी हांगा येवन कितें तरी आमकां जेणे करून आमी ही आमची पाशाणां आसा जी अशी भायर दवरलेली आसा. भायर कित्याक दवरलेली आसली की त्या टायमार एक बाटाबाटी जाताल्यो कितें तरी जातालें ताका लागून ते सगळे आमच्या पयलींचे जे जाणटे लोक आशिल्ले ते खंय तरी जंगलात बरी एक सेफ एरिया आसली जाका आमी राय म्हणटाल्यो ते राय ते दवरताले की त्या टायमार ती आसा उरली तशीच उरली ती आतां खंय तरी आमकां भुरग्यांक ती खबर ना ते अशें आमी क्लिनींग करता कित्याक तेन्ना खंय तरी मेळटा. सो आमकां तेजी वळख सुद्दां मेळना जेणे करून की आमी तेंची स्थापना करतलो आनी कितें करतलो. सो ती स्थापना कितें करतलो जाल्यार बऱ्या मागती कोण ज्या मनशांक की त्या पाशाणा बद्दल कितें तरी खबर आहा तांकां हाडून ते पाशाण त्या जाग्यार बसोवन तेजी स्थापना करची पडटा. ताका लागून आमकां खंय तरी बरो एक प्लॅटफॉर्म जावं एक जागा जाय जेणे करून ती पाशाणां सेफ उरतली. सो हेजी आमकां खंय तरी मदत करची बाबान
भाबीन हांव इतलेंच मागता आनी ती बऱ्या बेगीन आमकां आमचो क्वेश्चन सॉल्व जातलो. अस्तम घाट आणि म्हादयच्या एकंदर परिसरान आसपी सत्तरी तालुका जो आसा तो आमच्या ऐतिहासीक आणि पुरातत्वीय दायजान भरिल्लो आसा. आतां सत्तरींतल्या दाबे गांवान थंयच्या देवराईन ज्यो मुर्त्यो थंयच्या लोकांक मेळ्ळले आसा, थंयच्या गांवकारांक मेळ्ळले आसा, एकंदर लयराई मातेचें व्रत जे आसा ते साकारताना ह्या लोकांक त्यो पळोवपाक मेळ्ळले आसा. त्यो मुर्त्यो ज्यो आसा त्यो हांवें 25 वर्सां पयलीं पळयल्ल्यो आनी थंयच्या त्यो देवराईन दावे गांवची जी देवराई आसा त्या देवराईन त्यो म्हाका पळोवपाक मेळ्ळ्यो. आतां ह्यो मुर्त्यो ज्यो आसा ह्यो मुर्त्यो त्या वेळार लोकांनी पुर्तुगीज जे आसा हे पुर्तुगीज सत्तरीन येयले आनी सत्तरीन बंडां जातालीं आनी थळावे लोक ह्या बंडान सहभागी जाताले आनी पुर्तुगीज अशा मुर्तींचेर तेंची वक्र दृश्टी पडची न्हय आनी तेंच्यांनी ज्या पद्दतीन तिसवाडी, बार्देस, सासष्टी ह्या तालुक्यान जो विध्वंस मांडला तो आपल्या वाट्याक येवचो न्हय म्हणून लोकांनी भयभीत जावन ह्यो मुर्त्यो ज्यो आसा त्यो देवाच्या रायन सुरक्षीत दवरलेल्यो. आयज ह्यो मुर्त्यो ज्यो आसा ह्यो काळाच्या एकंदर परिस्थितीक लागून त्यो धरती मातेच्या पोटान गेल्ल्यो आसा आनी आतां साफ सफाई करतना ह्यो मुर्त्यो ज्यो आसा त्यो लोकांक दिश्टी पडटा. हातून ज्यो मुर्त्यो आसा तितून जी मुर्ती प्रामुख्यान मेळटा ती म्हणजे गांवची ग्राम्य देवी जी आसा सातेरी जी महिषासूर मर्दिनीच्या रुपान आमकां पळोवपाक मेळटा. मागीर केळबाय जी आसा जिका आमी गजलक्ष्मी म्हणटा ती पळोवपाक मेळटा. आनी मागीर थळाव्या लोकांच्यो ज्यो देवता आसा त्यो पळोवपाक मेळटा. म्हणजे कांय वाघ आसा त्या वाघा वांगडा देवी पळोवपाक मेळटा. त्या शिवाय बाकीचे देव जे आसा म्हणजे विशेषतः रवळनाथ देव जो आसा तो पळोवपाक मेळटा. अशे तरातरांच्यो मुर्त्यो ज्यो आसा त्यो हांगा दिश्टी पडटा. एकंदर दाबे गांव हो पयलींच्या तेंपार एक ग्रेस्त गांव आसलो. आयज जे पंचग्राम म्हणून वळखता झरमे, नागवे, कोपाड्डे, म्हावूस हे जे गांव आसा हे गांव म्हळ्यार एक मोठो ऐतिहासीक, सांस्कृतीक, पुरातत्वीय दायज जावन आसा. आनी गोंय सरकारान जर ह्या 5 गांवांनी एक हेरिटेज टुरिजम सर्कीट केले जाल्यार ते खूब बरे फायदेशीर जाताले. थळाव्या लोकांक उपजिविकेचे साधन उपलब्ध जाताले. पर्यटक आसा ते येताले आनी गोवा ही जी दर्यादेगे खातीर फामाद आसा त्या गोंयान लेगीत आमकां प्राचीन काळांतलो ग्रेस्त असो वारसो पळोवपाक मेळटा. तेची एकंदर लोकांक प्रचिती येतली. खूब बऱ्या पद्दतीन आमी ही उदरगतीची पावलां जर मारली जाल्यार म्हाका दिसता की आमचो हो भाग जो आसा हो नांव रुपाक येवपाक वेळ लागचो ना. आनी थळाव्या लोकांनी आनी थळाव्यो ज्यो आमदार आसा आमच्यो तेंच्यांनी जर एकत्र येवन हो जर आराखडो तयार केलो जाल्यार निश्चितपणान ह्या सगळ्या लोकांक त्याचो फायदो मेळटा.